सगळ्यांना नमस्कार. आज आमचे आंबोडे हांगा श्रमदामान बांदिल्ले घराचे उक्तावण सुवाळो जाता. आमचे केसर गांवकर केसर गांवकर हांचे ह्या बघा ल्हानशी खोप आशिल्ली आनी तातूंत ती सामकी अत्यंत गरीब परिस्थितीन रावताली. जेन्ना आम्ही सगळ्यांनी मिळून थारायले आंबोडेचे सगळे कार्यकर्ते, मुख्य आमचे बलराम चॅरिटेबल ट्रस्ट चेअरमॅन आमच्या मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर आणि सगळे आमचे कार्यकर्ते आणि जेन्ना थारायले की हे घर श्रमदामा अंतर्गत आम्ही बांधून तांकां दिवया, आमचे गांव भयण आणि तांचे तांचो संसार हांगा वेवस्थीत जावचो. आणि सगळ्यांनी डिसिजन घेवन मागीर हांगा हे श्रमदामान घर तशें अवघे 3 म्हयन्यांनी घर जाल्लें. फक्त बारीक सारीक कामां लागून उरून मागीर हे इतके मातशे लांबणेर पडले आनी आयज ताचें उक्तावण सुवाळो जाल्लो आसा. आमचे गवणे आनी सगळ्यांनी आमकां खूब सपोर्ट करून हे घर उबें जाल्लें आसा. हांव हीच संदी घेवन ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव आभारय व्यक्त करता आनी हांचे दोगांचे खूब खूब अभिनंदन करता की तांकां हो आसरो आमच्या श्रमदामान हो मेळिल्लो आसा. तांणी फुडें सुद्दां अशें दुसऱ्यांचे सेवेक येवचें अशें तांचे कडेन ह्या वेळार हांव मागणी करता. ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आज आम्ही 74वें 74th घर आम्ही आज सुपूर्द करता. अशे वेळाचे आमचे सरपंच सविता तवडकर आसा, तशेंच आमचे SCGचे ट्रेजरर आनी इंजिनियर म्हणून स्वता काम करपी आमचे विनय बाब आसा, आमचे अध्यक्ष प्रभाकर आसा आनी दोगी जाण म्हणजे आवय आनी पूत म्हणजे केसर आनी ताजो पूत किसन. म्हाका याद जाता आमी ल्हान आसतना की केसरबाईक कावरे हांगा दिल्लो, लग्न करून ताका ती दिलो आनी थंय दितकच म्हणजे कालांतरान ताजो घोव विठोबा म्हणजे तो एक ट्रक ड्रायव्हर आशिल्लो आनी तो एक्सपायर्ड जालो आनी त्या नंतर तांणी हांगाच आमच्या गांवांत रावप म्हणजे आपल्या भावा कडेन आवय कडेन रावप अशी पसंत केली. आनी अशा वेळाचेर जशी फॅमिली व्हड जाता तशी तांची बारीकशी फॅमिली आशिल्ली आनी त्यामुळे भावाच्या शेजाराकच तांणी बारीकशीच खोप काडून ती रावताली आनी तातूंत म्हणजे कशी कशी ती दीस काडटाली. आनी त्या वजह म्हणून आमी बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान अशा प्रकारच्या लोकांची शोधाशोध आनी आमी मदत करप हो उपक्रम आमचे चालू आशिल्लो. आनी पयलीं आमचे मधुकर दहीकर हाचेंय घर आनी आमचे शालिनी हाचेंय घर आमी बांदिलें. त्याचमुळे आमचीच भयण अशा तरेची स्थितीक रावता. त्यामुळे आमी सगळ्या गांवच्या भावांनी म्हणजे सगळ्यांनीच असो निर्णय घेतलो की ते घर बांदप आनी ते बांदपाचें काम आमी सुरू केलें आनी त्यानंतर अवघ्या सादारणशे 2 म्हयन्या भितर ते घर कंप्लीट केलें. आनी त्यानंतर आज प्रत्यक्ष म्हणजे बांदून खूब टायम जालो पूण ताकाच म्हणजे घरा भितर वचपा खातीर जी वेळ आनी बाकी सगळें आसा न्ही ती आज मेळ्ळी अशें धरून वताना आज ताणें सगळें देवकाम ताणें पूर्ण केलें आनी आज प्रत्यक्ष ती रितसर ती घरांत वता. त्यामुळे एक आमकां आनंद जाता इतल्या खातीर श्रमदान काम करता आसतना आमी माणुसकी जगोवपाची म्हणजे आमचे जे गांवांक आशिल्लें गांवपण मनीसपण आनी एकमेकांक मदत करपाचो हो भाव आसा तो सिद्धांत फुडें व्हरत आमी हें सगळें काम करतात. आनी आतांय प्रत्यक्षांत आमचे 4 ठिकाणी घर चालू आसा म्हणजे कांय घर पैंगिणी एक घर कंप्लिशनाक आसा. तशेंच आमचे फुडल्या आठवड्या भितर जे आसा न्ही आमी तुगेले चाळ म्हणटा तळ्याक जे आसा न्ही घर पूर्ण जाल्लें आसा तेंय घर आमी सुपूर्द करतात. अशे तरेची घरां काम चालू आसा आनी आज प्रत्यक्ष आमी ह्या केसरबाईच्या घरा आमी दिवपाक आयिल्ले आसा. त्यामुळे म्हाका खूब आनंद जातल्या खातीर आसा. एक अत्यंत कठीण आनी अशे दुख्खद परिस्थितींत जिवन जगता आसतना की आमच्याच भयणीक आमी एक मदत करपाक शकले हांव भाव आसतानी ताचें समाधान जें आसा आमकां सगळ्यांक आसा. आनी फुडल्या काळा भितर जें आसूं ना बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही अशा प्रकारचें अखंडपणे काम आमी जें चालू दवरलें आसा तें सतत चालू उरतलें. आनी ह्या कामाक म्हाका म्हणजे आमचे कार्यकर्ते आसात म्हणजे गांवांतले सगळे आमचे गांव भयणी आसतल्यो गांवचे सगळे नागरीक आसतले ह्या सगळ्या लोकांनी दोनी घरां बांदपा खातीर गांवच्याच लोकांनी खूब मोठी मदत केल्ली आसा. आनी प्रत्यक्षात किसन जरी तो तरूण भुरगो जो आसता ताणें आपल्या घर बांदपा खातीर जी आसा जी केन्नाच आळशीपणां करूं ना म्हणजे ताणें तो भाव ताणें जागलो ताजे भाव आसतले ताजे भाव बायले आसतल्यो ती ताणें मदत केल्ली आसा. आनी अशाच तरेच्या अभिनंदन आसा न्ही आज
केसर बाईक आमकां म्हणजे एक बरे पैकी रावपा खातीर ताका सुखात आनी समाधान दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम केलें. त्या वेळाचेर आमकां सगळ्याक म्हणजे गांवच्या आमच्या कार्यकर्त्यांनी बाकी सगळ्यांक आमकां ताजो गर्व आसा, अभिमान आसा आनी अशाच तरेचें काम आसा फुडल्या काळांत आमी करतले. आनी अशें सगळ्यांक हांव सगळ्यांक अपील करतां, आमी सगळ्या हातांत हात घालून जे आसा न्ही की दीन दुबळो जो गरीब मनीस आसा न्ही ताका मदत करपाचें काम अखंडपणे आमी सगळ्यांनी चालू दवरया आनी हें काम आमी करतले अशें आश्वस्त करून ह्या वाटेन हांवें 2 शब्द वयलो. श्रमदानाचे आत्ता मला ताजे खऱ्या अर्थान पयलीं सुरवातीक दिसतालो लोकांक दिसतालें कशें सरकार पयशे दितका दिसतालें, पूण आमी हळूहळू ती जाणीव जी आसा न्ही सारकी लोकांक करपाक लागली सारकें. म्हणजे पयलें म्हणटा तो एखादो दीन दुबळो मनीस आसत जर जाय जाल्यार ताजे कोण रिलेटीव आसत जर जाय ताणें ताका मदत करपाक जाय, त्यानंतर गांवच्या लोकांनी मदत करपाक जाय. हो भाव आमी म्हणजे लोकां मदें पर्क्युलेट करत करत गेले आनी आत्तां लोकांक कन्सेप्ट लक्षांत आयला ते सरकाराच्या गुस्ताचें घर बांदना आमी आनी अशा स्वयंस्फूर्त अशा श्रमसेवी भावनेंतल्यान करता अशा प्रकारचो भाव आत्तां रुजू जाल्लो आसा आनी लोक मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही ह्या कामाक जोडले गेले आसा. आतां पयर सुद्दां आमी पैंगिणी जें घर बांदताले शोभा बागेचें आनी म्हाका म्हालवाड्याच्या सगळ्यो ज्यो बायलो आनी दादले आसा न्ही ताणें सातत्यान एक 10-15 दीस येवन जे आसा न्ही तें काम कंप्लीट केलें आनी फक्त आतां पेंटींग स्टेज आनी बाकी सगळें जे टायलिंग उरलेलें आसा आनी तें आसा आमी 8-5 दिसांक कंप्लीट करता आनी ताका सपोर्ट करता. नाही ते करतले आमी. ते आमकां म्हज्या तकल्यान विशय आशिल्लो की आमी एकाच दिसाक फुडें म्हणजे आतां आमी मध्यंतरी काळ दिसलो इलेक्शन हाजें इलेक्शन येता काय ना येता असो विशय आशिल्लो म्हणजे हाजें म्युन्सिपालिटी त्यामुळे थोडेशे स्लो रावले. आत्तां पावसाची आसा म्हणून आमी एक प्लॅन करतले एकाच दिसाक आमी 100 घर आमी फावंडेशन स्टोन घालपाचो प्रयत्न आमी विचार चालू आशिल्लो. ताजे कन्सेप्ट हो चालू आसा म्हणजे ती 100 घरांचो विशय ना आमकां. 100 घर आमी सहज कंप्लीट करपाक शकता. ताका व्हडलें काय नाही. एकाच दिसाक आमचोच उपक्रम जो आसा न्ही आमी कसो म्हणजे पॉप्युलर केलो आनी लोकां कडेन कशें पण पावसाच्या नंतर परत या कामात नेटान पावस गेलो की सातूनचे सप्टेंबर साकून खूप मोठे परिणाम जमले आसा जाल्यार सगळ्यांची ताकद दिली आसा त्यामुळे कार्यकर्त्यांनी उलोवन केलें आसा न्ही एकाच दीस आयची घडी जर आसा न्ही एका दिसाक 100 घरांक घालपाची ताकद आमची. कॉन्ट्रॅक्टर तुमी घर बांदता, बाकीची घर बांदप श्रमदामाची घर बांदप कितें डिफरन्स आहा कितें? आमी कॉन्ट्रॅक्टर ह्या नात्यान घरी बांदता पळय ते वेगळे आनी हे श्रमदामाचे खूब भाग्य मेळटा. सरा बरोबर जेन्ना जेन्ना वयता न्ही तेन्ना एक तेंची पयलींचे हावभाव आनी आतांचो फेस रिडींग म्हणटा ते खूब अभिमान येता आनी एक सरा बरोबर हांव ह्या श्रमदामाक जर सराक देव बरें कर म्हणटा कित्याक म्हाज्या सारके मनशाक आज ह्या लोकांनी घर मारपाचें आनी हेल्प करपाचें सरामुळे म्हाका मेळ्ळें म्हाका खूब बरें दिसता. तशेंच सांगपा म्हळ्यार जेन्ना आमी सरांनी आमी फर्स्ट दिसा येयल्ले पळयले दोनी वाटच्यान घरां आनी मोदी येदी शिकोवप आनी तेन्ना तें पळयत तेन्ना घर बसचें ना अशें दिसतालें आनी सगळ्यांनी सायडीचें घर आसा पळय तेणी आमकां दुर्गा तेकयन घे म्हणलें आनी ह्यानी बी आमकां ऑब्जेक्शन दिलां बांदा म्हणलें आनी आज हें सुसज्ज घर पळय मना इतलें समाधान जाता. आनी स्पेशली सांगता आमोणकारांचे सगळे लोक त्या दीस आसले आनी त्या दीस काम करता करता आमी आख्खी गुन्यांत एक सांबाळ्ळी आनी खावपाक जेवपाक म्हणटा तशें सगळे लोकांनी दिलें आमच्या भाजी आनी तांकां त्या दीस एक दिसा गुन्यांत मारली टिचर आनी सगळे आमोणेचे. हांव तांकां आमोणकारांकय देव बरें कर म्हणटा कित्याक अशें करून सपोर्ट मेळ्ळा न्ही सर कितलीं घर बांदता. कितली एरिया आसा ही जवळ जवळ 17 वयर आहा. आनी रूम्स कितले आहा? रूम 2 हे आनी फाटल्यान किचन आनी वारंडा हॉल म्हणून तूं मातशें जाग्यार बसना जाल्यार ही पॅसेज करची पडली नाल्यार आमी पॅसेज करना. स्पेशली जागो लांबट आसलो आनी दोनी सायडीच्या घरां आनी उदकाचें हें आसलें कोणा हितून पडो नाका म्हण तें सगळ्यांक तेतून एडजस्ट केलें म्हूण बऱ्यापैकी जालें दिसलें आज पळयना म्हणून समाधान जालें. उमेद करून घर बांदलें मागेलें म्हाका बी उमेद येयली आं तांकां बी उमेद येयली बांदलेल्याक बी उमेद येवंक जाय न्ही सगळ्याक उमेद येवंक जाय. तुवें विचार केल्लो केन्ना अशें तुगे घर आसतलें म्हणून पयलीं केन्ना विचार केल्लो अशें घर जातलें म्हणून? जातलें म्हूण धरलें ना मागीर हें करतालें जाता म्हूण धरलें हांवें. हय बांदतालेंच म्हूण हांवें धरलें. शेजाऱ्यान बी तुमकां खूब हेल्प केली. हय त्याक सगळ्यांनी हेल्प केली आमकां. हांव दिपक तवडकार रमेश तवडकर सराचो भट कार्यकर्तो. जशें रमेश तवडकर सरान आमकां कितेंय जरी सांगलें जाल्यार तें करपाक आमी फाटीं ना. त्याच पद्दतीन जेन्ना आमकां रमेश तवडकर सरान सांगलें आमच्या मंत्र्यान सांगलें आमच्या भावान सांगलें की सगळीं कार्यकर्त्यांक की हें जें घर आसा किचनाचें
ते बांदपाक जाय. आनी ह्या एक सराच्या उल्याचेर आमी सगळे कार्यकर्ते एकठांय आयले. एकठांय येवन सराकय सांगलें आमी इतले जाण सगळे गांवचे लोक जे आसा ते एकठांय येवन हे तुमी घर बांदपाक हें करतात, काम करतात, तेन्ना तुमचो आदार आमकां जाय. किशन बाबाक पयलीं हांगा एक खोप आसली, खोप, बारीकशी खोप ती. पण आयज जर पळोवपाक वचत जाल्यार हें बऱ्या पैकी घर जाल्लें आसा. हांवें थोडोसो वाटेक मागीर हें दिलो, बागर आसलो, कंपाउंड आसलो, थोडोसो जागो दिलो. कारण जर बरी कोणाली जाता जाल्यार थोडेशें फाटल्यान घेत म्हण कांयच हरकत ना. आनी आमकां सर, आमचो रमेश तवडकर सर, आमची मॅडम सविता मॅडम, आमची भयण सदांच सांगता की कोणालें जर बरें जाता जाल्यार अवश्य तें करचें, जेणे करून पुण्य मेळटलें. आनी दोगांच्याय, मंत्र्याच्याय उतरांचेर आनी आमच्या मॅडमीच्याय उतरांचेर आमी सदांच त्या पावलांक पावल घालून वयतात. फुडें वयता आसतना जें घर हें करता आसतना कंपाउंड पयलें हें केलें आमी, फावंडेशन घातलें. फावंडेशन घालता आसतना आमकां गांवच्या लोकांचोय बऱ्या पैकी साथ मेळ्ळो. त्याच बरोबर आमदार, मॅडम आनी बाकीच्यो कांय बऱ्योच बायलो ज्यो आसा त्यो काम करपा खातीर हांगा आयल्यो. खूब बरें दिसलें. आनी हें घर आज तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार खोपीचें रुपांतर हें घरा मदीं जाल्लें आसा. आयज तुमी सगळ्यांनी येवन पळयल्लें आसा. जाल्यार अशेंच आमी आमच्या सरा कडेन मागता की गोरगरिबाची सेवा ही तुमच्या हातीन सदांच जावं दी. कारण तुमी बीन सदांच गरीबच आसले पयले, आनी आयज जरी मंत्री जाले, जरी सभापती जावन गेले, आतां तुमी मंत्री आसा, त्याच गरीबसाणांचेर तुमी आयज लोकांचे घर बांदपा खातीर जी सेवा तुमच्या हातीन जाता, खरेंच आमी तुमकां देवाचो मान दिल्लो आसा, देव म्हणून समजता. कारण गोर गरिबाची घरां ही कोणूच बांदना, ताका एक दृश्टिकोन आसचो पडटा. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान तुमी सगळ्यांची घर बांदता. आयज 74 घर जाल्लीं आसा, 74 घर जाल्लीं आसा. तुमचो उद्देश जो आसा तो 100च्या पलीकडेन वयचो. आनी तुमचो आनी एक उद्देश आसा सराचो की एका दिसाक 100 फावंडेशन स्टोन घालचे. त्या उद्देशाक देवान तुमकां बळकटी दिवं दी, देवान तुमचेर आशिर्वाद दिवं दी.